खेळा मळार सांगेचो विकास झिरो, साधन सुविधांचो उणाव आसा, खेळा कॉम्प्लेक्स आसा, मात हांगची परिस्थिती पळयत जाल्यार थंय खेळपी आपले हात पांय मोडून घेतलो हें निश्चित. जीम आनी इंडोर बॅडमिंटन खेळा ग्रावंडाची परिस्थिती सामकी बिकट आसा. मुतारी सामकी मोडून पडपाच्या वाटेर आसा. जिमांतले सामान आवडेटेड जालात म्हूण थळावे उलोवंक लागल्यात. सांगे हो एकूच सरकारी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा, मात ताची स्थिती सामकी भयानक आनी छप्पल सामकें गेलां. पावसाचें उदक गळूंक लागलां. खेळा मळाचे सांगेचो विकास करूंक सरकार तशेंच आमदार फाटीं पडला म्हूण थळावे तरणाटे उलयले. सांग्या वयल्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सार आमी आसा. सरावंडींग आमी कॅमेरा गुणायतले दिसतलो हो ग्रावंड सांग्या वयलो, पूण एरिया जितले एक्वायर केल्ले आसा, ग्रावंडाक जें जाय जें साधन तें सुद्दां ह्या ग्रावंडार ना. आमी ग्रावंडाचे सोडा, जो बॅडमिंटन कोर्ट आसा, जीम आसा, तेजे बद्दल उलोवपाक आयल्या. पयलींच वादीन येत सांगेकार म्हण आमकां लज दिसता हे खंय तरी मिडियाचेर हाडून गोंयच्या लोकांक दाखोवपा खातीर. कित्याक ज्या जाग्यार आमी आसा हे सांग्याक जें जावपाक जाय तें जायना आसतना तुमकां दिश्टी पडटलें भितर गेले म्हणटा जे टॉयलेटीक जी आमी टॉयलेट म्हणटा कित्याक लागून यूज करता तुमकां खबर आसतली, पूण टॉयलेटीचें दार बंद केलां, जें वयर साकून उदक पडटा तें एक प्लास्टीक घालून उदक खंय तरी टॉयलेटीक सोडलेले आसा. ही रियलिटी ह्या इंडोर बॅडमिंटन कोर्टाची जिमाची. भितर आमी भायर रावन उलयता कित्याक भितर लायटीचे बल्बूच गायब आसा. आतां हे कामगार म्हण भितर आसा ते करतले कितें, ते सद्या तरी म्हाका दिसता जे काम करपाक नाका तें काम करता. उदक खंय तरी ड्रमाक आसा तें भरले नंतर भायर उडोवपाचें काम हे कामगार लोक करता. दीस ग्रावंड आनी जीम हे म्हज्या मुन्सिपालिटीच्या ज्युरिडिक्शनान ना, हे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाच्या ज्युरिडिक्शनान ना. आनी हातूंत आमदार हांणी लक्ष घालपाक जाय आनी आमदारान खंय तरी प्रोपोजल मुखार धाडपाक जाय. आनी हे जिमाची जी परिस्थिती गेल्ले स म्हयने पयलीं आमी लक्षांत हाडलेली. आनी तुमी जरी काल तुमचो आमी प्रायम टीव्ही आनी तुमचो जर वी फॉर सांगेचो जर न्यूज पयलो जाल्यार प्रसाद बाबू आजगांवकर जे स्पोर्ट्स मिनिस्टर आहा हाणें खरोखर सांगिल्लें आहा की आपल्याक सांगेच्यान कसलोय प्रोपोजल जिमाचे बद्दल ना म्हणून, ग्रावंडाचे बद्दल हो येयल्लो ना म्हणून, आनी खंय तरी जिमाची परिस्थिती आपल्याक खबर ना म्हणून. आमकां जीम जें साहित्य आसा आवटडेटेड आसा तें, आनी आयज पळयलें जाल्यार आमकां भितर पळयलें जाल्यार लज दिसपाची की सगळेंच गळटा. तुमी कितें म्हणटा अमित बाब? सांगपाक खूब वायट दिसता कारण आख्खे गोंयांत सांगे तालुका सगळ्यांत व्हडलो तालुका, पूण ह्या सांग्यार ह्या स्पोर्ट्सा वाटेन खूब डॅवलॉपमेंट आसपाक जाय आसलें, पूण खंय तरी आमचे डॅवलॉपमेंटा वाटेन आमचे सांगे फाटी उरलेले आहा. तुमी पयले आहा आमचे जिमाची हालत कितें जाली ती, कितें हांगा भुरगे येवपाक सोदना कारण ह्या जिमाची सारकी मेंटेनन्सूय सारकें ना हांगा. तर जायते भुरगे आमचे सावड्ड्या जिमाकूय वयता कित्याक ह्या हांगा पावसांत खेळपाक मेळना, कित्याक सगळे गळटा तेय तुमी पयल्ले आहा. आयज आमचे सांग्यांत खंय तरी स्पोर्ट्सा वाटेन आमकां दुर्लक्ष केल्लें आहा आनी स्पोर्ट्सा वाटेन डॅवलॉपमेंटान सामकें 0% हांगा आहा. अनिल गांवकारा असलो एक गरीब भुरगो सांगेच्यान कोटाली असल्या ल्हान गांवच्यान तो सिलेक्ट जावन केरला ब्लास्टराक सिलेक्ट जाल्लो आहा, पूण ह्या ग्रावंडाची परिस्थिती पयली जाल्यार म्हाका दिसना की हांगा भुरग्यांचें कितें तरी डॅवलॉपमेंट जातलें स्पोर्ट्सा वाटेन. सांग्यार एक्चुली न्हू एक स्विमींग पूल एक्चुली गरज आसलेली. आनी फाटलीं कितलीशीं वर्सां सांगकार बोवाळ मारताले, म्हणजे जेन्ना हें आसलेलें पळय न्हू बॅडमिंटन कोर्ट आसलेलो आनी म्हणटकीर कितलीशीं वर्सां आनी स्विमींग पूल जाय म्हणून बोवाळ मारताली. म्हणटकीर घडये जायत की सरकार हें सिरियसली घेतलां आनी त्या बॅडमिंटन कोर्टाचो घडये स्विमींग पूल करता आसतले अशें थंय पळयल्यार तें तशें दिसता. आमी कॅमेरा चालू केल्लो आसा, आमी तुकाय भितर व्हरता. सो जेन्ना काम करता मातशें भितर यो कॅमेराचेर, कित्याक जी रियलिटी हांगा आसा मातशें मुखार आयल्या जाता. तुमी हांगा कितें म्हूण काम करता? हां मातशें मुखार या, आमी तुका ब्लेम करना. आमी गोंय सरकाराक दाखोवपाक सोदता ही रियलिटी कितें आसा ती. हो ड्रम आसा हाफ कट केल्लो, कित्याक लागून हांगा दवरलेलो आसा? मातशें डॉटेड गळटा म्हणून. गळटा म्हणून पावसाक आतां पावस बरें ह्याच प्रोसिजरांक हें उदक काडटा कोण मागीर भरले नंतर? चड भरना तशें तें. हां पूण दवरलां डॉटेड पडटा तें मागीर एक कोटा हें जातलें म्हणून. हां आतां मुखार येया मातशें. हांगा तुमी बकेट दवरल्या खरी, पूण जें डॉटेड तुमी म्हणलां हें सायडीच्यान पडटा, हांगा तरी बकेट ना. हें उदक आसा, हांगा बालदेक आसा, पावस थांबलेलो आसा भायर. ही बकेट कित्याक लागून आसा? तें डॉटेडच पडटा डॉटेड. आनी या मातशें मुखार येया. हो जो सीन आसा
हंगतरी डॉटेड न्ही, हांगा उदक भरलेलें दिश्टी पडटा. आमी दाखोवपाक बीन सोदता जे कोण विवर्स आसा, हें पयल्या कळटलें तुमकां कितलें उदक आसा. आनी हें संडासाक वता. हो प्रकार कितें आसा? तुमी कोणाक सांगलें ना? ज्या तरेन ही सद्याची परिस्थिती हांगा आसा, भुरग्यांक खेळपाचो कोर्ट हो, आनी हें सगळें पळयलें जाल्यार ज्या अशें उदक भितर येता, टॉयलेटीक खंय तरी उजार करपाक जाय. लोकांक गर्ल्स येता, मागीर जेंट्स येता, टॉयलेट ही इम्पॉर्टंट आसा. आनी तुमी उदक तें पावसाचें डायरेक्ट सोडलां, हें कितें रियेलिटी आसा हांगची? सद्याक लॉकडावनाक लागून बसप बंद आशिल्लें. तेन्ना ह्या दिसा मातशें उदक पावसाकच उदक पडटलें न्ही? पावस केन्ना पडटा? पावसाकच उदक पडटलें. तुमी हेजी रियेलिटी कोणाक सांगली ना? हायर ऑथॉरिटी सांगली ना? सरान हें केल्लें आसा वयर सांगिल्लें आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अमित नायक सांगे.